कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। गोंयात आमी पळयता फाटले कितलेशेच दीस जायते फावट पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मोरल पुलिसिंग जे आसा ताचेर क्वेश्चन उबे जाता, प्रश्नचिन्ह उबे जाता, कारण तश्यो कितल्योश्योच घडणुको ह्यो घडलेल्यो आसात। ह्यो घडणुको ज्यो आसात त्यो थांबपाचें नांव घेनात आणि सरकारांतलेच घटक जे आसात जे संरक्षणाचे काम करतात किंवा लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपाचेर जांचेर जबाबदारी आसता अशेच लोक आता गुन्यांवांनी आमकां आडकिल्ले किंवा गुन्यांवांनी सापडले दिश्टी पडटा। लेटेस्ट जी एक घडणूक घडल्या ती कर्नाटकांत गोयच्या एक्सायज डिपार्टमेंटाचो पुलीस इन्स्पेक्टर एक्सायज इन्स्पेक्टरूच कर्नाटकान उत्तर कर्नाटकान इल्लीगल सोरो व्हरतना किंवा इल्लीगल लिकर ट्रान्सपोर्टेशन करतना तेका धरला। तेका कर्नाटक पुलिसांनी अटक केल्या। ताचे नाव जे आसा ते आसा प्रमोद जुवेकर, वो गोवा एक्सायज डिपार्टमेंटाचो इन्स्पेक्टर आणि उत्तर कर्नाटका पुलिसांनी ताचेर कारवाय करून तेका गाडये सकट धरलेलो दिश्टी पडटा आणि सोरोय ताच्या गाडयेन आसलो। सो ही खंय तरी एक धक्कोदायक अशी गजाल आसा। वयोच शेत खाता अशा तरेचे हे चित्र आमी गोंयान आता पळोवपाक लागल्या। जावं पुलीस डिपार्टमेंटाचे पयली अश्यो कितल्योश्योच घडणुको घडल्या जंय पोलिसांच्या वर्तवणुकीचेर वागणुकीचेर प्रश्नचिन्ह उबे जाल्ले आसतना आता हो जो एक्सायज इन्स्पेक्टर आसा ताका गोंयच्यान जी माहिती मेळटा त्या प्रमाण गोंयच्यान तो उत्तर कन्नडा हांगासर शिमोगा जो जिल्लो आसा त्या शिमोगा जिल्ल्यांतल्या एका गांवांत तो हे इल्लीगल लिकर ट्रान्सपोर्टेशनाचे जे काम आसा ते करतालो आणि तेका पोलिसांनी आता उत्तर कर्नाटकांतल्या अटक केल्ली आसा। फुडली चौकशी जी आसा ती चालू आसा।